चानीमाळ कष्टी गांवांत मे 2025 वर्सा इंडस्ट्रियल इस्टेटीचें कॅमिकल वेस्ट घालून उजो घातलेलो. हो उजो खंय तरी पालोवन सगळें सारकें जाल्लें, पूण आतां परतून त्याच जाग्यार परत कॅमिकल वेस्ट हाडून उडोवपाक सुरवात जाल्या आनी परत वेस्टाक उजो घातला. हेका लागून लोकां मदीं भंय पसरला. सांगेचे डेप्टी कलेक्टर हांणी हें वेस्ट काडपाचें आश्वासन दिल्लें, पूण आजून पर्यंत कांयच कारवाय जावंक ना. उलट काली पंचायतीन हें वेस्ट काडचें अशें सांगलां. काली पंचायतीचे कडेन फंड ना आनी आमी वेस्ट काडपाक शकना अशें पंचायतीचें म्हणणें आसा. तर आतां इंडस्ट्रीचें वेस्ट हाडून उजो लावपी ह्या लोकांचेर कोण कारवाय करतलो? आजून कोणूच कसलीच कारवाय करना आनी ताका लागून लोकां मदीं भंय निर्माण जाला की परत जर ह्या भागांत उजो पेटलो जाल्यार कितें जातलें. कॅमिकल वेस्ट आजून जमनीक आशिल्ल्यान ह्या भागांत रोगराई पसरपाक शकता.